Someone told that we cannot give exception. So my token number was 28, okay, and my friend's token number is 29. And MLA's token number is 27. But ami koni MLA pongna sokai. And this was spot registration. So MLA exception kose MLA. I wanted answer first. Ami collector ni answer korpak jay. This was not online registration. Ami sokai chen ami sokai chen inga udok piongna kai hongna ye. Te MLA exception kose MLA. Ya answer korpak jay pehli. Kon asa? आंसर करता कैन यू चेक द रजिस्टर तेने प्रॉक्सी धाड़ो मे बी तेने प्रॉक्सी धाड़ो हाँ क्या सकाळी सर लाइनीक रहता सकाळी साढ़े नौ येले तेका एक्सेप्शन कसे मेले जस्ट नाउ वी सेड द पर्सन हू इज वेरिंग ब्लू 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 शर्ट वी कैनॉट गिव एक्सेप्शन सो हाउ वी अलाउड MLA चेक द रजिस्टर्स CZMA इज एन एंड इज अ आर्टिफिशियल बॉडी आर्टिफिशियल पर्सन हाँ यू शुड बी रिप्रेजेंटेड बाय देयर ऑथॉरिटीज वेर आर द ऑथॉरिटीज सकाळी जन पळयता आम्ही कोणच दिसना सो आय नीड दिस आन्सर फर्स्ट कलेक्टर बाब आज आम्ही CZMP हियरिंगाक आसा तितून पळयता जाल्यार आतां वर सकाळच्यान आमी येयल्ले आसा मॉर्नींग धांक येयल्ले आमी आनी आतां सांची रातची साडे आठ जाली आसा आनी आमी जे हे दोन 28 आनी 28 आनी 29 नंबर आसा हे आमचे भुरगे लायनीक रावन हांगा तेंच्यानी कावंटराचेर काडले रे 28 आनी 29 हे दोन नंबर काडलेले लायनीक रावन आनी जेन्ना ते लायनीक रावले तेजे पयलू तेंच्यानी कोणाकूच पळोवंक ना आनी 27 नंबराचेर हांगा रोहन खावटे पर्वरीचो आमदार 27 पर्वरीचो आमदार 27 नंबर घेवन तो पयलूच हांगा भितर पावलो तो लायनीकूच नासलो म्हटल्यार जी ही हांगा तेंच्यानी हियरींग केल्या पळय ते नांवा पुरती फक्त दाखयता की बाबा आमी हियरींग करता म्हणून मात हांगा VIP कल्चर चालू आसा सद्याक VIP कशे तेंकां ट्रीट केल्ले आसा ते आतां सद्याक येता एनी टायम येता हांगा सकाळच्यान भुरगे आसा सगळे लोक आसा हांगा जाणटे पासून सकाळच्यान आसा उदक थोड्यांनी जेवंक ना उदक पिवंक ना सारकें कांयच ना आनी आमदार आपणाचें पोट भरून सगळें जेवन खावन सगळें येयला सुशेगाद आनी सुशेगाद हांगा बसला आनी डायरेक्ट 27 नंबराचेर आपणान आपणाचें कितें आसा तें सांगलां म्हटल्यार आयज जालां कितें सद्याक गोंयान सद्याक डिक्टेटरशीप चालू आसा आमदार हे आमदार ते आमदार कांय ना तेंचेच आमदार तेका लागून तेका पयलू वचोन दिवं थंय 27 नंबर आनी आमचे सगळे गोंयकार बाकीचे सगळे आसा कॉमन मॅन आसा पळय ते कॉमन मॅन आजून आसा हांगा आजून बसून बसलेले आसा तुमी पळयता हियरींग चालूच आसा म्हटल्यार तेंकां जाय तेन्ना येवन वयतले ते तुमकां आतां पळयता आसतलें कसली सेटींग चालू आसा ती आनी जेन्ना आमच्या भुरग्यान अजयान तेंकां विचारलें जेन्ना अजयान क्वेश्चन केलो कलेक्टराक क्वेश्चन केलो तेन्ना कलेक्टरा कडेन कांयच जाप ना कलेक्टर फुडें पासून येना म्हटल्यार तुमी चिंता कितें चालू आसा ते कलेक्टर नाच जालो तेणें परत परत आपयलो कलेक्टराक यो प्रिसिडींग ऑफिसर कोण आसा तेका यो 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 फुडें यो फुडें यो आनी सांग कित्याक लागून तेका दिलें कितें तुमचें आसलें कितें तुमकां कसलें गॅजेट आसा तुमकां ते MLA जावं VIP कोण आसा तेंकां फुडें व्हरून दिवपाक फर्स्ट प्रिफरन्स दिवता हे आमकां सांग म्हणून बट आजून पर्यंत तेणें कांयच आन्सर दिल्लो ना जो हांगासलो जो प्रिसिडींग ऑफिसर जो नॉर्थ गोवाचो कलेक्टर आसा अजीत रॉय तेणें आजून पर्यंत कांयच आन्सर दिल्लो ना आमी तेकाच लावन रावले थंय कितें आन्सर दिवपाक कित्याक दीस इज नॉट फेअर तुमी जॉब्साच्या टायमारूय सेम करता मेरीट लिस्ट बीन कांय काडिना तुमकां जाय तेंकां जॉब्स करता तेय स्कॅम चालू आसा आनी हांगा बसून आमी सदांच सकाळच्यान आजून पर्यंत हांगा आसा आमचें पोट मारून हांगा बसल्या सकाळच्यान आनी आमकां कांयच ना आयज सगळे उपाशी आसा सकाळच्यान तुमी ब्रेक दिवंक ना कांयच ना जेवपाक ब्रेक ना चाव बसून कांय ना उदक ना कांय ना कांयच ना तुमचें फेसिलिटी म्हणटा ती कांयच ना तरी पूण तुमी हांगा बसयला आमकां आनी जाय तसो आमदार येता राग येवची ना मनशा आमदार येता आपणाक जाय तशें भाशण दिलो तो गेलो तेचें काम काबार.